कोट्यांनी रुपयाची बिलां करून कामां चालीक लावचे पयलींच बिलां फारीक करतात असो मडगांव शॅडो कावन्सिलान PWDचेर भ्रश्टाचाराचो सणसणीत आरोप केला. मडगांवच्या रेल्वे ओव्हर पुलाचे दुरुस्तीचें काम सोंपिल्ल्या कंत्राटदाराक काम चालीक लावपाच्या बऱ्याच आदीं PWDन 2 कोटींचें बिल तयार करून फारीक केलें असो आरोप तांणी केला. पळयात. मडगांवच्या रेल्वे ओव्हर पुलाची दुरुस्ती करपाचें काम ज्या कंत्राटदाराक दिल्लें तें काम पुराय जावचे बऱ्याच आदीं ताका PWDन 2 कोटी मोलांची बिलां क्लियर केल्यात आनी तातूंत दर्जो प्रमाणपत्र आस्पावीत आसा असो आरोप मडगांवचो शॅडो कावन्सिल निमंत्रक श्री सावियो कुतिनोन केला. अदमास केल्ल्या 16 वस्तूंतल्या 10 वस्तूंक कार्यान्वित केल्ल्या प्रमाण फारीक केल्यात असो आरोप सावियोन केलो. पूण जरी घटमूट आसली तरी 10 फारीक केल्ल्या वस्तूंतली फकत 8 वस्तू प्रत्यक्षात कार्यान्वित जाल्यात असो दावो सावियोन केलो. 12,000 सुरवेक तात्पुरते थारिल्ल्या विस्तार जोड आता 74 लाखां वयर खर्च करून परतून केल्यात. आयकात. एक्सपान्शन जॉईंट म्हणटा ताका तेन्ना ते रब्बराचे आशिल्ले पयलीं जॉईंट मारले ते आनी ते मागीर हांवें ते कोण चोरून व्हेले उकडून भायर सरले ते म्हाका मागीर PWDचे कॉन्ट्रॅक्टर आनी इंजिनियरान ते एक प्लॅटफॉर्मचो करपा लायलो आनी ताका 6 mm प्लेट घातली आनी बरो असो ब्रॉड 2 मीटर बाय हाफ मीटर असो एक हेंचे करून दिलो प्लॅटफॉर्म. तेजे वयल्यान गाडी वयताली घडा करून आनी तेजे हांवें कॉस्ट घेतले तेजे कडेन 12,000 रुपया. बट दॅट वॉज टेम्पररी अशें तें. मागीर आतां हें जें जॉयंट हें एक्सपान्शन जॉयंट तेंच्यांनी घातला न्ही ताचो रेट ऑफ 71,08,000 तरी आसा. ते म्हाका एक इंजिनियरान दिलो पळय इतले कशें जावपाक शकता काय म्हणून हांव सरप्रायज. पर मिटर तुगेले 1,77,708 अशें कितें तरी रेट दाखयला हांगा. म्हणल्यार हांव अजाप इतले रेट ते कशें लायले आनी कशें पास करून घेतले काय म्हणून. हो जो ब्रिज आहा रेल्वे ओव्हर ब्रिज हाजो एक टेंडर जाल्लो. टेंडर म्हळ्यार कितें 3 ब्रिजांचो एक जॉयंट कॉमन टेंडर आसलो. रेल्वे ओव्हर ब्रिज हो मागीर अर्दपोंड काणकोणा तो एक ब्रिज आनी माशें हे 3 ब्रिजांचो एक टेंडर जाल्लो 6.6 करोर्सांचो टोटल 6.6 करोड आनी ह्या 6.6 करोरांतल्यान 2.24 करोर्स ह्या ब्रिजाचो एस्टिमेट केल्लो आनी जो एस्टिमेट आसलो ताका 16 आयटम्स आशिल्ले डिफरंट आयटम्स आनी टोटल 2.24 करोड जाता. आतां आमी जेन्ना RTI काडला तेन्ना आमकां दिसून येता की बिल पेमेंट जाल्लो आसा 2 करोरांचो बिल पेमेंट जाल्लो आहा ऑलरेडी पेमेंट जाला आनी जी आयटम्स हें जाल्या एक्झिक्यूट जाला तितूंतल्यान 16 10 एक्झिक्यूट जाल्या म्हूण दाखयता कळ्ळां आनी 10 आयटम्साचो तेमी 2 करोर्सांचो बिल केला. पूण ते 10 आयटम्सा मदले 2 आयटम एक आयटम म्हणल्यार डिसमेंटलिंग ऑफ पेवर्स म्हण आहा. आतां तुमकां खबर आहा कितलीं वर्सां जालीं आमी आख्या ब्रिजाक रायट फ्रॉम एप्रोच रोड फ्रॉम नाविले सायड टील एप्रोच रोड फ्रॉम टू मारगांव पेवर्स म्हणटा ते खंयच ना. पूण तेजे एक क्वॉन्टिटी आहा डिसमेंटलिंग ऑफ पेवर्स म्हण आनी एक आयटम आहा प्रोवायडींग ड्रेनेज स्प्राउट्स हे जे पायप्स दिसती पडटा तुमकां ड्रेनेजाचे ते प्रोवायड करपाक तेजे आनी एक 4 लाख आहा. सो नियरली अबाउट 5 लाख सुमार ह्या 2 आयटम आसा जे आयटम्स एक्झिक्यूट करपाक स्कोपूच ना. पूण इन्स्पायट ऑफ दॅट ते बिलां इन्क्लूड जाल्ले आहा आनी तेजो पेमेंटूय जाल्लो आहा. आतां तेज्या परस व्हडलें जें जाल्लें आहा आमी ह्या ब्रिजार जेन्ना काम सुरवात जाल्ली फेब्रुवारी म्हयन्यात जेन्ना काम सुरवात जाल्लें तेन्ना आमी पळयल्लें एक सायड कॉन्क्रिटाचो आहा तो वेअर कोट आहलो तो काडलो हें करून ब्रेक करून ब्रेकर लावन सगलो एंटायर एक लेन काडून उडयल्ली आनी ताजेर हॉटमिक्स घालपाक सुरवात केल्ली आनी ते हॉटमिक्स घालता तेन्ना इट वॉज ऑन 4th of March. 4th of Marchak आमी ह्याच ब्रिजार रावन विडियोज काडिल्ले न्यूज सुद्दां जाल्ले आहा ताजेर आनी तेन्ना आमी सांगिल्लें की हें सब स्टँडर्ड वर्क चलता म्हण सारकें हें घालना म्हणटा. आनी त्या टायमार जेन्ना एक्झिक्युशन जातालें आमी आतां RTI जेन्ना आमी काडल्या तेन्ना आमकां दिसून येता की हें जें काम जायनासतना ऑलरेडी 2 करोड फारीक केलें तांकां. 28th of February अप टू 28th of February 2 करोडाचें काम एक्झिक्यूट जाल्लें आहा म्हूण बील केला. सर्टिफिकेट दिल्या इंजिनियरांनी की क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी सगळी सारकी आहा म्हूण. ते सगळें आमकां RTI हितू आसा डिटेल्स आसा.
आनीक ताका 2 करोड फारीक केले. मडगांवात जावपी अनियमीत आनी कमी दर्जाची कामां आड थळाव्या आमदारान कारवाय करची अशी मागणी सावयोन केल्या. आयकात. त्रिमूर्ती कन्स्ट्रक्शन ऑफ सावंतवाडी फ्रॉम सावंतवाडी त्रिमूर्ती कन्स्ट्रक्शन म्हण हाका टेंडर पडलो. सेकंडली आतां आमी सगळे बॉब मारतात ह्या हेजेर. आतां मडगांव आमदाराचे हाजे रोल कितें आसा तो आमकां कळपाक जाय. कित्याक आमी पळयता ते प्रमाणे मडगांवच्या आमदाराचे रोल फक्त स्पेसिफीक आसता एस्टिमेट्स करपाक, टेंडरींग करपाक आनी शॉर्टलिस्ट करपाचे कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा ते. पूण तेज उपरांत सपोज ते सब स्टँडर्ड जाले वा ते धुवन गेले वा खंयचो कॉन्ट्रॅक्टर एकू कोट घालून गेलो हें आपणाक रिस्पॉन्सिबिलिटी नो म्हण म्हणटा. आनी खरें तुका हेजेर कांयच कनेक्शन ना जाल्यार तुवें बी हाजेर इन्क्वायरी मागची आनी हाजेर कितें एक्शन घालून आमकां मडगांवकारां दाखोवचें की तूं हातूंत कांयच ना म्हण. हो आमचो ताजे कडेन डिमांड. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार.